पातोळी ए पातोळी कसन गो का नाही का नाव तुका तावळ लागून अपेतास मग कन त्या म्हातार हात दोरगन बसला इथे आमगेल घरांतो मिक्सी फॅन कंचे समना पुराय हांची पळोका कन दला मराठी पुरा समज ना तुमका मिक्सी कसन दला म्हण तुम कश कळता तुम्ही किचनाक या ना ते त्या मिक्सीन तू कसन घाल्यार वरे मसाला अंदाय ना ते फॅन काटा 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 जाता आसता दोन्ही एक्सचेंज करूया माहिती सरळ सांगता आशिल्ली आमगेल घराला ते नेक्स्ट रोडान तो बर्मा बाजार आसके थंय खंयची सामान दिल्यार एक्सचेंज करता येता आम्ही वरे वचा मा कसं ना खंयचे सामान दला एक्सचेंज करता होय इथे ती सांगता आशिल्ली ती वरे वचून एक्सचेंज करूंक नाही लागे आम्ही वरे वचा येता आणि खंयचे सामान घेतले वरे 150 रुपये के फॅनाचे अनेक दिवस केले तरी पुण्या कसं म्हणा ते फॅन पुरा सोडो का नाही तका वापस इलेक्ट्रिशियन का पोका ताज बोलला का तू आता मिक्सी हाडी मिक्सी एक एक्सचेंज करून नेव्या हां जाय तिथे फर्स्ट टाइम तुम्ही हां सांगेल कुठले हां म्हण सांगली ती आत्ता वचून मिक्सी घेऊन येता सांगेल ऐका ना जाल्यार हिण म्हाका सोडका ना किरकिरी जावंक ना हांव जायत म्हण सांगलें ए पातोळी आयल गो ओग्यो हां हां येतच येते हांव मिक्सी एक्सचेंज करून घेऊन येता करून घेऊन येऊन तुमकां दाखयता आणि ते तुम्ही पातोळी माय यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करणी जाल्यार आत्ता वचून सबस्क्राईब करा ती हांव ओग्गी येता ಕೂಲಿ ಕಾಮಾಚೆ ಸೈನ್ ದಿಸ್ತಾಸ್ ಮಾಡ್ತಿ ಕಸ್ಸನ್ ಮತ್ತೆ ಹೋಂಗ ನಾಳ असं इथे तुमकां सन मर्याद दिसतवा हांव नव्हे उकळून घेऊन येवचें तुम्ही वसा ती मुखारी हा माम माय ये कसन हाडलें तुमी कन वस्तू जाय तुमकां कसन माम एक्सचेंज वा होय रे हिक्का एक्सचेंजाक जाय आशिल्लें हा कसन हे मय्यक एक्सचेंज करता आसा तुमी आ इथे कसन म्हण तुम्ही नाही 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 मरे नाही मय्यक नाही ते मय्यल ಮತ್ತೆ ವೈರಸ್ ಪಡ ಮಿಕ್ಸಿ ತಜ್ಜಿ एक्सचेंज जाय आशिल्लें आमगेले कामाची चल्ली तुमकां दाखयता ते खंयची मिक्सी जाय म्हणून सिलेक्ट करात तुमी कोमला ए कोमला हां माम माय ये येते तुमकां हांव मिक्सी दाखयता खंयची मिक्सी जाय म्हूण सिलेक्ट करा ती जायत गो कोमला तू सांगचे होड की आमी घेवचे होड हां मागीर कोमला जाल्लो तुगेलें चा काफी पुरा कन खाण केलें आजी इथे त्या सकट तुमकां कसं लाका ये सांग म्हाक्षान हांव निमगित्ता तशी नाही गो तें तुगेले ಮತ್ತೆ रे मिक्सी होला ना तो तुका निमगुचक कष्ट जाता म्हणून सांगून तुगेले बदलाक हांव नेम गेले तितलेंची हांगा म्हाक्षान येत तुम्ही ह्या मिक्सी एक्सचेंज करून खंयची मिक्सी दिता ती खंयची मिक्सी एक्सचेंज केल्यार बरे 150 रुपये का हो ना माये तशी सकट नाही ते 150 रुपये का कोण मिक्सी दिता माये अयो आणि तुम्ही बाहेर गेला खंयची घेतल्यारी 150 रुपये म्हणून ते ಕೆಲವು ಐಟಮ್ಸಕ್ ಮಾತ್ರ ಮಯ್ये हाका मिक्सीक सकट 150 रुपये दिवचे जातवा तुमकां तर खंयची मॉडेल मिक्सी जाय सांगा ती त्या मॉडेल मिक्सीक रेट चड असले तुम्ही एक्स्ट्रा हातान दुड्डू घालका जाता हो तशी सकट आसवा त्या मिक्सीन तुला नाही जात की पोळे पिठानी वाटू येत की होय मये तुमकां कसन जाय ते ल्हान जाता दाट जाता पातळ जाता पुराय जाता ओ त्यांची मिक्सीन तू केलेलं खाऊंग ना तू ह्या ना म्हणे सपूर झाला की म्हणणं कोमला इथे कन म्हण मामा तुम्ही काय ना गो बग्गी मिक्सी दाखय आम्ही घरकडे वचा म्हण सांगता असा ते माये हे मेगेल बॉसाक दाखोंग येता तांनी हे मिक्सीवर एक्सचेंज दिवयेत म्हण सांगल्यार आमी दिता ती हो आता एक एक सांगता असं नाही मग तो फस्टाक एक्सचेंज दिता म्हणले आता बॉसा दाखयता म्हणता असं मागीर आनी कसं नासकी ते आमगेले पॉलिसी तशी माये कसन पॉलिसी की कसं की कोमला ऑटो एक मिक्सी की एक माई की कोणाके पण एकल्याक एक्सचेंज कर इथे एक्सचेंज असूचे मिक्सी वैरी मेगेल वैर नाही कितले वेळ झाले त्या बॉस आता काही म्हण चमकला आणि काही येणे होय मारती कोमला तुमका कसं ना कोमला ध्यान सोडता वा तशी काय ना ग मराठी नाव चंदस म्हणून सांगून अपोच्या तितल्यांची नाव चंदस की त्या नाव असूचे चल्ली चंदसा आय हम्मया ವಂಚ್ಲ हे क्वेश्चनाक आन्सर दिवची भितरी ही आयली कोमला माय आमगेले एक्सचेंज पॉलिसी प्रकार चड म्हळ्यार एक 150 रुपये दिवेत
तश तिकून तुम्ही 9 मिक्सी घेऊची जाल्यार एक्स्ट्रा 2,500 तुम्ही घालका पडता माये. हा होय एक्स्ट्रा 2,500 वा आणि मेगेल फुडली मिक्सी खाली 150 रुपये दिवचे तुम्ही. हो त्यांची ना कसन घेतले रे 150 रुपये मिळाला. आता तुम्ही ती मेगेल वस्तू घेऊन मक्का 150 रुपये दिता असा ते. कोमला ना काय ना मेगेल मिक्सी म्हाका दी, हांव घेवन घेवन वता. घरा वचून रगड असा तांतू वाटिता. तुम्ही तर रगड तू वाटतो कजत की म्हण माये कसला म्हळ्यार रे गुड्स वन्स सोल्ड कॅनॉट बी रिटर्न्ड म्हण बरयला तुम्ही ते वाजी न्ही. तश तिकून तुम्ही आता एक पण आमकां दिल मागीर ते आमगेल्यांची ते आमगेले एक्सचेंज पॉलिसी माये. हा अयो कोमला लास्ट एपिसोड अंतू आम्ही आमगेल व्यूवर्सांक एक क्वेश्चन नेम गेलेला असं कसं मारे पतोळी मायक एक्स अक्षर दाखवून वर्णने करत असेल कंचे वर्ड असला रे तुम्ही कमेंट सेक्शनात घालाची म्हणून सांगितलं असं. हो होई ना इथे कोण कोण म्हाका वर्णने केला म्हणून तिके सांगता वा. ತಂಗೆಲೆ ನಾವು ಕಸನ್ ಮಾಡರಿ ವಿದ್ಯಾ ಕಾಮತ್, ಪ್ರಿಯಾ ವಿ ಪೈ, ಬುದ್ಧಿಪ್ರಿಯಾ, ಸಂಜನಾ ನಾಯಕ್, ಮಾನಸಿ ಎಂ ಪೈ, ಮಂಜುಳಾ ಶಣೆ, ಶೋಭಿತಾ ಶಣೆ, ಅಕ್ಷತಾ ಕಿಣಿ, ವಿನುತಾ ವಿನಾಯಕ್, ಶ್ರೇಯಾ ಭಂಡಾರ್ಕರ್, अद्वैत केशव, कृतिका नायक, शोभिता शणे, यशोदा प्रभू, अंकुश आणि संजय शणे. वाव मस्त खुशी झाली म्हाका. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. आईचे क्वेश्चन कसन म्हळ्यार आतां हांव 9 मिक्सी घेवचे गेलेले ना ते 9 मिक्सी घेतली जाल्यार ಒಟ್ಟೂच रेट कितले जाता आशिल्ले म्हणून हाजे आन्सर तुम्ही 2 दिवस भितर कमेंट सेक्शनांत घालाची आनी तशेंची आमगेले व्हिडिओ वयरी तुमगे कसले अनिसिके अभिप्राय असल्यावर त्या वरे घालाची. तुमगेले सपोर्ट पळोवन मस्त खुशी जाता आसा आनी काही अशी सपोर्ट करा ती म्हणून तुमगेले मागून घेताची. आयची व्हिडिओ आमी हांगा करा बायता आसाची. आमी नेक्स्ट व्हिडिओ मेळटाची. धन्यवाद.